ऑनलायन गेम्स आसा हे रमी पोकर बी ताचेर सरकार कितें घेतलो एक्शन कितें घेतलो तांणी ताचेर पळय म्हाका इतलेंच दिसता आमचो जो सायबर सेल आसा हे कितें करता हे गेमीचो मोडस ऑपरंडा कसो आसा तो पळोवपाक जाय ते पयलीं कितें करता भुरग्यांक ते अट्रॅक्ट करता पयलीं तांकां इजिली विन करपाक दिता आनी मागीर तांकां तुमी पयशे लायले जाल्यार तुमी फास्ट यू वील गो अप रायज द स्टेप्स ही सगळो मोडस ऑपरंडा शिकोवन ताचेर ते बंद करूं जाय कितलेशेच भुरगे अशे टायम वेस्ट करता पयशे वेस्ट करता तांचे लायफ पिड्ड्यार जाता सरकार ताचेर कितें घेतलो स्टेप्स तुका स्पीकर सर हे एडवर्टायजमेंटूय बी म्हणजे होर्डिंगाचेर एडवर्टायजमेंटूय लागपाक लागलेले हांवें तें चॅक केलें की ते ऑनलायन गेमींग म्हणून डायरेक्टली बीग होर्डिंग्स तेंच्यांनी सगळी कडेन लायल्ले हांवें चॅक केल्या उपरांत हांवें तें सांगलें की हाव दे कॅन डू द एडवर्टायजमेंट ताज्या उपरांत स्पीकर सर आमी एक्शन घेतली आनी सगळी होर्डिंग्स तेंची आतां खंयचे एखादें दुसरें उरलां आसतलें बट सगळी होर्डिंग काडून उडयली आनी तांचे ज्यो तेंच्यांनी सायट दिल्ल्यो त्यो सायट आमी ऑलरेडी म्हणजे तेजेर इन्वेस्टिगेशन करपाक सुरवात केला की हाव म्हणजे इफ दे आर ऑनलायन गेमींग जर तांकां परमिशन्स आसा समवेर इन अदर स्टेट्स ऑल्सो जाल्यार ताजेरूय इन्वेस्टिगेशन करपाक सुरवात केला इवन दो मागीर ते हांगासल्यान डायरेक्टली कशें जाता ती सायट ते डावनलोड करून घेतात आनी तेजेर खेळपाक सुरवात करता तूं म्हणटा तशें ती पयल्यान पयली म्हणजे फोकस सांगना म्हणून ती होर्डिंग काडून उडयली एडवर्टायजमेंट बंद केला स्पीकर सर आमच्या हर तरेची एक्शन ह्या बाबतींत घेवपाची सरकाराची तयारी आसा तुम पळयतात गोवा न्यूज हब Enjoy luxury in the wild at Earthen Nest, Khotigaon Wildlife Sanctuary. Book your gateway today.